धावजावाडा कुणे आंगा ब्रेस्तारा 8 मे गणपती विसर्जन तलावाच्या पायाभरणीच्या कार्यक्रमाचे आयोजन केले। ह्या कार्यक्रमात मुखेल पाहुणे म्हणून पॉवर मिनिस्टर श्री सुदीन ढवळीकर उपस्थित आशिल्ले। कार्यक्रमाचे उतावळ करताना त्यांनी पडीत पडिल्ल्या शेतीचेर दुःख व्यक्त केले। ही शेतां परत करपा खातीर आपूण कशेंच माधवराव ट्रस्टाचे ट्रस्टी श्री मिथिल ढवळीकर हे सदांच शेतकाराच्या फाटल्यान उबे आसतले अशें त्यांनी म्हटले। मुखार भाषणात त्यांनी अशेंय बीन म्हटले की अशा पाडान जमिनीचो उपयोग गेडाच्या मार्फत सोलार पॅनल आपल्या जाग्यार बसवून न्यू एनर्जी प्रोडक्शनाक प्रकल्पाक वाटो घेवचो, जाणे करून सरकार तुमच्याकडच्यान ही विजेचो साठो योग्य त्या दरान घेऊन ह्या स्किमीच्या अंतर्गत सुद्धा दर एकल्याचो फायदो जातलो अशें त्यांनी म्हटले। खंयच्याय कामाचे बरे फळ मेळटले जाल्यार थोडीशी कळ ही सोंसची पडटा। आम्ही जी कामां हातीन घेता ती मुखारली 50 वर्सां तरी टिकोवन कॉन्ट्रॅक्टरान आपले नाव कमोवचे आणि बरे काम करून लोकांक सुपूर्द करचे अशें मडकयचे आमदार आणि गोंय राज्याचे पॉवर मिनिस्टर श्री सुदीन ढवळीकर हांनी म्हटले। आज धारजोवाडा हातूंत जे पारंपारीक तळी जाका आमी कोंकणीत उसण म्हणटा आणि ही उसणां सगळीं जी आसा ती प्रत्येक कडेन आसा। एक व्हडलें शेत आसता आनी त्या शेताक सावें उदक मेळपा खातीर ही उसणां आमच्या जाणटेल्या लोकांनी केल्ली, जाका आमी बारीक तळी व्हडली तळी अशीं नांवां दिल्या। आनी ताजेर त्या वेळार हें सगळें जातालें। ही उसणां परत सारकी करपा खातीर जें प्रयोजन गव्हर्मेंटान केलां तातूंतल्यान हें काम धारजोवाड्यार आज आमचें चालू जाता। म्हाका दिसता जवळ जवळ 15 दीस जाले। सरपंच सांगतालो, हांगचो स्थानीक पंच सांगतालो आनी बाकीचे सगळे की बेगिनात बेगीन हें काम जावपाक जाय पावसा पयलीं। आनी तें जालें जाल्यारूच गणपती विसर्जनूय बरें जातलें। गणपती विसर्जन आनी पारंपारीक ह्या तळयेचें उदक वापरपा खातीर जो प्रयत्न गांवच्या लोकांनी केलो त्या बद्दल सगळ्यांत पयलीं गांवच्या लोकांचें मनापासून अभिनंदन करता। म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता की इतल्या पुरते मर्यादीत रावं नाका। आतां प्रत्येक शेत लावंक शकता आनी त्या खातीर ज्याच्या कडेन तळी आसा अशी बारीक सारीक त्याचो फायदो दोन वटेन लागता। एक गणपती विसर्जन आनी दुसरो शेत किंवा बागायती अशें हांगा जाता। ताचे खातीर गव्हर्मेंट ऑफ गोवान अंडर NRE गेडा हेच्या मार्फत तुमकां सोलर पंप मेळटा आनी हे सोलर पंप तुमच्यांनी अशें जर खंय बरी जागा आसा जाल्यार नक्कीच ताचो फायदो तुमच्या वाड्यार जातलो आनी त्या खातीर ते सोलर पंप बसोवपा खातीर शेतकऱ्यांनी प्रयत्न करता। दुसरी गोष्ट आसा की तुमचे कडेन समज एक 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी 10,000 स्क्वेअर मिटर जमनीत तुमी सगळे कडेन भात लायना किंवा उत्पन्न काडना, सो 3,000 स्क्वेअर मिटर जमनीत जर तुमी उत्पन्न काडना, तुमी एकठांय येवन तुमच्यांनी सोलर जी पॅनल्स आसा ती बसयली जाल्यार ती इलेक्ट्रिसिटी आमी घेता। तुमकां ताचे पासून वार्षिक रेवेन्यू मेळटलो आनी शेती जी मुळा पासून काबार जायत आसा तिकाच्या खातीर आदार मेळटलो। पूण तुमचे बरोबर त्या बरोबर शेत चालू उरपाक जाय आनी त्या खातीर तुमी जर अशी योजने खातीर फुडें सरता, समज हांगा एक 50,000 स्क्वेअर मिटर आसा आनी सगळे शेतकरी जर एकठांय जाले आनी 25,000 स्क्वेअर मिटरां तुमी जर सोलर पॅनल बसयले आनी उरिल्ले जमनीत जर तुमी सगळे शेत बरी केली जाल्यार तुमकां नक्कीच जवळ जवळ मेळटा त्याच्या पेक्षा तिप्पट उत्पन्न तुमकां मेळूं शकता आनी तें तिप्पट उत्पन्न तुमकां गव्हर्मेंटाच्या माध्यमांतल्यान मेळटलें। आनी हो जो युनीट आसा पर पर्सन पर युनीट हो 3 रुपया 71 पैसे आसा। हाजेर विचार विनिमय सरपंच आनी शेतकरी आनी आमचे जिल्हा बी सगळे बसून तुमी जर केले आनी तुमकां जर मनीस जाय तो मनीसय हांव हांगा दिवंक शकता। बाब मिथिलान तातूंत मातशें लक्ष घालचें, कारण हातूंतल्यान बरेंच उत्पन्न शेतकरी वर्गाक मेळूंक शकता। कारण खुबशे फॉर एग्जाम्पल म्हजें फुडलें शेत कंप्लीट पडींग आसा,
त्या पडींग शेतांत जर आमी तें करत जाल्यार वयर सगळें मळब आसा आनी आमचे कडेन जे क्लायमॅटीक कंडिशन आसा ताका जवळ जवळ म्हाजे म्हायती प्रमाणे 80% वीज निर्मिती हांगा जावंक शकता आनी त्या खातीर तो प्रयत्न थोड्या भागांत आमी जर केलो खंय एका एक प्रयत्न करचो तुमकां घेवन जाल्यार नक्कीच प्रत्येक घरांत फुलना पाकळी मेळटली आनी त्या वेळार तुमकां कळटलें की हांव सांगतालो तें खरें काय खोटें कारण खंयची गोश्ट केल्या शिवाय तुमकां ताचो आन्सर मेळना म्हणजे उदाहरण केले शिवाय आपल्या फळ मेळना आनी तें जर जातलें जाल्यार तें करपाची आवश्यकता आसा.